नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयांतल्या 50 जिल्लो पंचायत मतदारसंघा खातीर 20 डिसेंबराक मतदान जातलें. वेंचणुकेची आचारसंहिता आयज सावन लागू जाल्या. इफ्फींतल्या रोमटामेळ सर्तीचो निकाल जाहीर जावन फोंडेच्या सुयोग शिगमोत्सव मंडळ आडपय आगापूर पंगडाक 3 लाखाचें पयलें इनाम फावो जालां. राज्यांत मुळाव्या शेतकरी क्रेडीट सोसायटीचो आंकडो वाडपा सयत तांकां वेवसायीक मळार नवे उपक्रम सुरू करपाक मेळटले. आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. पुराय खबरो. गोंयांतल्या 50 जिल्लो पंचायत मतदारसंघा खातीर 20 डिसेंबराक मतदान जातलें. वेंचणुकेची आचारसंहिता आयज सावन लागू जाल्या अशें राज्य वेंचणूक आयुक्त मिलिंद डिसोजा हांणी सांगलें. राज्य वेंचणूक आयुक्त मिलिंद डिसोजा हांणी पत्रकार परिशदेंत वेंचणुकेचें वेळापत्रक जाहीर केलें. 1 ते 9 डिसेंबर मेरेन अर्ज भरपाची मुजत आसतली. 10 डिसेंबराक अर्जाची छाननी जातली. 11 डिसेंबराक अर्ज फाटीं घेवपाची तारीख आसतली आनी त्याच दिसा दनपारां उमेदवाराची वळेरी जाहीर करतले. 20 डिसेंबराक मतदान जातलें आनी 22 डिसेंबराक निकाल जाहीर जातलो. 1 ते 9 डिसेंबर सकाळीं 10 ते दनपारां 1 वरां मजगतीं वेंचणुके खातीर अर्ज दवरपाक मेळटले. हो अर्ज भरपाचो काळ 7 दिसां खातीर आसतलो. 3 डिसेंबर ही भौशीक सुट्टी आनी 7 डिसेंबर आयतार आशिल्ले कारणान ह्या दिसा अर्ज करपाक मेळचे ना अशें डिसोजा हांणी स्पश्ट केलां. 10 डिसेंबराक सकाळीं 10 ते दनपारां 3 वरां मजगतीं उमेदवाराची चांचपणी जातली. 11 डिसेंबर सकाळीं 10 ते दनपारां 2 वरां मजगतीं उमेदवाराक आपले अर्ज फाटीं घेवपाक मेळटले. त्याच दिसा दनपारां 2 वरां उपरांत रिंगणान आशिल्ले उमेदवारी वळेरी जाहीर करतले. 20 डिसेंबराक सकाळीं 8 ते सांजे 5 वरां मजगतीं मतदान जातलें. 22 डिसेंबराक मतमेजणी जातली जावन निकाल जाहीर जातलो. आचारसंहितेची कार्यवाहेचेर नदर दवरपा खातीर आयोगान गोंयटे पंगड आनी स्थिर पाळत पंगडाची वेवस्था केल्या. State Election Commission hereby declares the election schedule for the ensuing Jilla Panchayat elections 2025 as follows. The receipt of nomination will be from 1st, which is a Monday, to 9 December 10 a.m. to 1 p.m. 7 days except 3rd December being a public holiday, 7th December being a Sunday. Scrutiny of nomination will be done on 10, which is a Wednesday, 10 a.m. onwards till scrutiny is complete. The withdrawal of candidature will be on 11th December. The list of contesting candidates will be published on 11th December. The date of poll, as already said, 20th December. Timings are from 8 a.m. to 5 p.m. Date of counting is 22nd December 8 a.m. till counting is completed. The model code of conduct comes into force from today with immediate effect and shall be applicable in all the areas under the इफ्फींतल्या रोमटामेळ सर्तीचो निकाल जाहीर जावन फोंडेच्या सुयोग शिगमोत्सव मंडळ आडपय आगापूर पंगडाक 3 लाखाचें पयलें इनाम फावो जालें. श्री शांतादुर्गा बाबरेश्वर युवक संघ कळंगूट हांकां 2.5 लाखाचें दुसरें जाल्यार श्री पाईक देव शिगमोत्सव समिती सांगे हांगा 2 लाख रुपयाचें तिसरें इनाम फावो जालें. ही सर्त 21, 25 आनी 26 नोव्हेंबराक जाल्ली. अंदू आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचें उक्तावण वेगळे तरेन जालें. शिगमो आनी कार्निवलाची झलक प्रदर्शीत करून पोरणे सचिवालय ते मनोरंजन संस्थेच्या इमारती मेरेन चित्ररथ मिरवणूक जाली. कांय पंगडांनी गोंयची संस्कृती आनी वेगवेगळ्या कलेचें सादरीकरण केल्लें. हातूंत आयोजकांनी इनामां दवरिल्लीं. राज्यांत मुळाव्या शेतकरी क्रेडीट सोसायटीचो आंकडो वाडपा सयत तांकां वेवसायीक मळार नवे उपक्रम सुरू करपाक मेळटले. 2029 मेरेन गोंयच्या दरेक गांवांत शेतकरी क्रेडीट सोसायटी जातली. तशेंच जनऔषधी केंद्र, गॅस एजन्सी, पेट्रोल वा डिझल विक्री अशे वेवसाय करपाची संद तांकां मेळटली. ही उद्दिश्टां साध्य करपा खातीर सहकार खात्यान तरेकवार खात्याच्या अधिकाऱ्याची समिती स्थापन केल्या. हे समितीची अधिसुचोवणी जारी जाल्या. राज्याच्या सगळ्या पंचायत वाठारांनी उण्यांत उणी एक तरी शेतकरी सोसायटी वा क्रेडीट सोसायटी आसपाक जाय. ताचो वेव्हार वाडपाक जाय अशें केंद्रीय सहकार मंत्रालयाचें धोरण आसा. ह्या धोरणाची कारवाय गोंयांत लेगीत सुरू जातली अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सहकार सप्तका वेळार स्पश्ट केल्लें. सहकार सचिवाच्या फुडारपणा खाला समन्वय समिती स्थापन जाल्या. गोरवां पोसपी खात्याचे सचिव, नुस्तेमारी खात्याचे सचिव, नागरी पुरवण खात्याचे सचिव, पंचायत भलायकी, वीज, नाबार्डचे सरवेवस्थापक, पंचायत खात्याचे मुखेली, नागरी पुरवण खात्याचे मुखेली, सहकार भारती अध्यक्ष, गोवा बागायतदार सहकारी संस्थेचे अध्यक्ष समितीचे वांगडी आसात. वेंचणूक वळेरेंतल्या खाशेलो सघन सुदारण म्हळ्यार SIRच्या दुसऱ्या पावड्यार 99
53% मतदारांक गणना फॉर्म वाटल्यात अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. आतां मेरेन 50,53 लाखां परस चड मतदारांक गणना फॉर्म वाटल्यात. तशेंच वट्ट 40 कोटी अर्जांची डिजिटायझेशन केलां अशें आयोगान स्पश्ट केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियांकडेन आपले विचार मांडटले. आकाशवाणीच्या म्हयन्याळ्या मन की बात कार्यावळीचो हो 128वो भाग आसा. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचे पुराय नेटवर्क, एअर न्यूज वेबसायट आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच एअर न्यूज, डीडी न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या युट्यूब चॅनलाचेरूय ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणीचेर हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. BSF म्हळ्यारूच शीम सुरक्षा दळाच्या स्थापणुकेक आयज 60 वर्सां पुराय जातात. ते निमतान BSF जम्मू फ्रंटियरचे निरीक्षक जनरल शशांक आनंद हांणी जम्मू काश्मीरांत पत्रकार परिशद घेतली. शिमो सुरक्षीत दवरपाक आनी आतंकवाद्या आड कारवायो करपाक BSFचो व्हड वांटो आसा अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. पहलगाम हल्लो आनी ऑपरेशन सिंदूर सारक्या घडणुकां मदीं BSFन घेतिल्ले प्रभावी भुमिकेचो तांणी उगडास करून दिलो. BSF दळ वेवसायिकतेकडे वांगडाच शांतीकाय, दक्षताय आनी राष्ट्रीय सुरक्षा दिवपाक वचनबद्ध आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. भौशीक भलायकी सुरक्षा घटमूट करपाचे दिखेन व्हड उडी घेवन भारत कृत्रीम बुद्धिमत्ता, रियल टायम डेटा विश्लेशण, डिजिटल बुद्धिमत्ता प्लॅटफॉर्म सारकिल्या अत्याधुनीक तंत्रगिन्यानाचें एकत्रीकरण करून पारंपारीक गुप्तहेर पद्दतींतल्यान अदमास मॉडेलांत आपले रोग निदान पद्दतीचेर रुपांतर करपाचे आसात. ह्या प्रतिमानांतल्या बदलाक लागून देशाची रोग वळखुपाची तांक खूब वाडटली. NCDS म्हळ्यार नॅशनल सेंटर फॉर डिजिटल कंट्रोलाच्या म्हणण्या प्रमाण AI आधारीत इव्हेंट पळोवणी प्रणाली पयलींच एकत्रीत भलायकी म्हायती मंचा खाला वावरता. आकाशवाणी न्यूज संचालक NCDC कडेन उलयतना प्राध्यापक रंजन दास हांणी सांगलें की AI चालीन पळोवणी आनी तंत्रज्ञान सक्षम रॅपीड रिस्पॉन्स यंत्रणेचें एकीकरण भलायकी सुरक्षा बदलपाचें उतर दिता. वेळार रोगाचें निदान जाल्ल्यान हजारांनी लोकांचो जीव वाटावपाची तांक मेळटली. गोवा राज्य टेनिस असोसिएशनान खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालयाच्या जोडपालवान राज्यस्तरीय शालेय पावड्यार मुळावो टेनिस उपक्रम सुरू केला. ह्या उपक्रमा खाला शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक टेनिसचें प्रशिक्षण पावड्याचेर दितले. प्रगती प्रमाण युवा खेळगडे टप्पो पार करतले अशें गोवा राज्य टेनिस संघटनेचे सचिव सचिन दुकळे हांणी सांगलां. हो म्हत्वाकांक्षी उपक्रम उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या दरेक 10 मेळून एकूण 20 शाळांनी राबोवपाचो विचार आसा. ताचो फायदो सुमार 200 युवा खेळगड्यांक जातलो अशें श्री दुकळे हांणी सांगलां. गोंयचे IAS अधिकारी संजीव गडकर हांची येवपी UIPM जागतीक पेंटेथलॉन, बायथल, ट्रायथल, लेझर रन सर्ती खातीर भारतीय संघाचे पथक मुखेली म्हूण नेमणूक जाल्या. ही सर्त 9 ते 14 डिसेंबर ह्या काळांत दक्षिण आफ्रिकेंतल्या मॉसेस बे हांगा जातली. भारताचो 77 खेळगड्यांचो पंगड सर्ती खातीर वतलो. ह्या पंगडांत गोंयचो बाबू गांवकर आनी उद्देश माजीक हांचो आस्पाव आसा. हवामान. पणजे वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 32 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 20.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. मुरगांवां चडांत चड तापमान 32.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 21 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयांतल्या 50 जिल्लो पंचायत मतदारसंघा खातीर 20 डिसेंबराक मतदान जातलें. वेंचणुकेची आचारसंहिता आयज सावन लागू जाल्या. इफ्फींतल्या रोमटामेळ सर्तीचो निकाल जाहीर जावन फोंडेच्या सुयोग शिगमोत्सव मंडळ आडपय आगापूर पंगडाक 3 लाखाचें पयलें इनाम फावो जालां. राज्यांत मुळाव्या शेतकरी क्रेडीट सोसायटीचो आंकडो वाडपा सयत तांकां वेवसायीक मळार नवे उपक्रम सुरू करपाक मेळटले.
आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीन देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.